Start question number 1, Sri Vijay Sir Desai, Sri Carlos Serrao. Speaker sir, I would like to ask Star LQ 1C. 1C Madhi. Speaker sir, answer is as per soft copy supplied on the computer. Speaker sir, वो इश्यू आहा म्हादयचो. म्हादय म्हणटा ती मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लीच आहा आपल्या आवय परस व्हडली म्हणून. आमी खूब जाणांनी हांगा रिझोल्युशन घेतलें, हाऊस कमिटी केली आनी कर्नाटकाच्या इलेक्शनाचे पयलीं म्हादय गोंय फितूर जावन म्हादय कर्नाटकाक दितात काय कितें हे लोकांचे काळजान कपकप जातालें. मुखेलमंत्र्यान कॅनवास केलें, खूब जाण सगळे कर्नाटकाक भोंवले, हें सगळें जावन कर्नाटकान बीजेपीक यश मेळना म्हणून म्हादय आमची उरतली हो होपान आमी आतां आसात. कित्याक आतां आमी खरेंच झगडटले म्हणून की कर्नाटकाक आमी कशेंच उदक दिवचें ना म्हणून. कित्याक आतां ऑल द मोर रिजन कित्याक कर्नाटकाचो सरकार काय बीजेपीचो ना. स्पीकर सर, आज सिच्युएशन अशें आहा, एक मातसो बॅकग्रावंड म्हणटा असो की लीव ग्रांटेड मॅटर इज लिस्टेड फॉर द बिगिनींग वीक ऑफ नोव्हेंबर 20th November 23. हें एक व्हडलो यश आमकां मेळ्ळें अशें मुखेलमंत्र्यान दाखयलें. पूण आज सिच्युएशन अशें आहा की सुप्रीम कोर्टान 2018 आनी 2019च्यो केसी आतां हियरिंगां चालू आहा. म्हळ्यार ही केस आमची डिस्पोज जातली 2024 ते 25 मेरेन. इट वील नॉट सी द लायट ऑफ द डे. सो स्पीकर सर, केस लिस्ट जाली म्हणून आमी जिखले अशें ना. आतां कर्नाटका कंटेम्प्च्युअस एक्टिविटी करीत आहा, नॉट वन टायम कंटेम्प्ट करीत आहा. आमी कंटेम्प्ट घाला. डायवर्जन कर्नाटकान उदकाचें केलां हें हांवूच म्हणना, हें मुखेलमंत्र्यान तुजो म्हणिल्लें आहा. स्पीकर सर, गोंयान कंटेम्प्ट पिटिशन घाला पूण आमची गोंयचे आदवोगाद प्रेस करनात कंटेम्प्ट पिटिशन हियर करपाक. रिजल्ट कितें जाला की ग्रेडियंट असो वाडला की गोंयान उदकूच येना. स्पीकर सर, उदक गोंयान येना हें हाजे खातीर. सो एक सायडीन वी आर फायटींग डायवर्जन, on other side our government has given consent for the award. So एक सायडीन आमी म्हणटात की बिकॉज ऑफ द अवॉर्ड डायवर्जन जाला, दुसरे सायडीन आमी कन्सेंटूय दितात. एडवोकेट दातार गिव द कन्सेंट. स्पीकर सर, रिपरकशन अशें जाल्लें आहा की क्वॉन्टिटी ऑफ वॉटर दॅट इज कमिंग टू गोवा इज रिड्युस्ड. दुसरें, वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी प्रवा म्हणटा ती कॉन्स्टिट्यूट जाल्या. प्रवा एक्चुअली कितें करता? It is going to monitor everything. What is it going to monitor? It is going to monitor the diversion that has been granted by you all. तिसरे, जो DPR सरकारान अप्रूव केला, सेंट्रल गव्हर्नमेंटान अप्रूव केला, कोणाचो? कर्नाटकाचो. तो DPR आता तुम्ही रिजेक्ट करा. दिस इज द डिमांड. आमची हाऊस कमिटीचो डिमांड कितें आशिल्लो की DPR रिजेक्ट करचो. तो खंयच पावूंक ना. दुसरी मिस्टेक गोंयान कितें केल्या? आमी सुप्रीम कोर्टान केस घाल्या SLP चॅलेंज करपाक, पूण आमी स्टे मागत नात. आमचे आदवोगाद स्टे मागनात. सो बेजीक थंब रूल लिगल प्रॅक्टिसीचो कितें आसता? स्टे पयलीं मागप. स्पीकर सर, गोंयचे आदवोगाद एक्सपिडियस डिस्पोजल ऑफ दीस एप्लिकेशन बिफोर म्हादय ट्रायब्युनल मागत नात आनी हे सगळे कर्नाटकाक फायदो जाता. सो म्हजो पयलो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन. एकूच मिनिट, मातसो डिस्टर्ब करता. कितें जाला, तो सगळे उलयत वयता तितके रिकॉर्डाचेर वयता. त्याती तेणी एक एक जर स्पेसिफीक विचारता जाल्यार आमकां स्पेसिफीक तो आतां सांगता बॅकग्रावंड सांगचें, बट ते रॉंग रिकॉर्डाचेर वयचें न्ही म्हणून हांव उठलो. रॉंग रिकॉर्ड ना काय ताजेर. तुवें आतां पयलीं सांगलां म्हादय कशीच आतां कर्नाटकाक दिवचें ना. दितलो तूं? ना ना, कशी म्हणून सांगलें मरे. तुवें सांगलें त्या बद्दल थँक्यू. तूं आतां सामको आमच्या म्हादयच्या बाबतींत तरी आमच्या बरोबर आहा. बाकीच्या बाबतींत हांव म्हणना. म्हादयचे 100% आहा तुजे बरोबर. हय रे, हांव खंय ना. आतां तें ना दिसता. DPR ते डबल इंजिनाक लावून DPR विड्रॉ कर. आतां तें ना अशें दिसता. तांकां विचार पयलीं. तांचे म्हाका लागना. हांव तूं म्हाका लागता तूं मुखेलमंत्री इतलो मोग काँग्रेसा जाल्यार कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन घाल कर्नाटका जिखले म्हणून. इतलो तू DPR विड्रॉ तुवें कित्याक केलें ना? अरे तूं गेल्लो. अरे स्पीकर सर, तो आमचेर पाड उलयता. स्पीकर सर, कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन घालून तेणी जिखले म्हणून. तुजो स्पेसिफिक प्रश्न. म्हजो स्पेसिफिक
एक मिनिट तुझा स्पेसिफिक प्रश्न विचार. सिरियस इशू मातसो हांवें आतां बॅकग्रावंड दिला ताजेर हांव स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारता. ग्रेडियंट वाडला आनी उदक सकयल देंवना. आतां वाय इज गोवा गव्हर्मेंट नॉट प्रेसिंग फॉर दीस कंटेम्प्ट टू बी स्टॉप्ड. हो ग्रेडियंट जो आहा तो रिस्टोर जावपाक जाय. तशें जाल्यारूच उदक गोंयांत येतलें. हें आमी रिस्टोरेशना खातीर आदवोगाद आमचे ओ गोंयचो सरकार कित्याक मागना हो म्हजो प्रश्न. पयलो प्रश्न. स्पीकर सर, म्हाका बाब विजय सरदेसायक सांगन दिसता की फाटल्या वेळार दोन जी इंटरलोक्युटरी आमची प्रपोजल आयली ते दोनी कडेन गोंयांत खूब रिलीफ मेळिल्लें आसा. गोंयाक रिलीफ मेळिल्लें आसा. रिलीफ ना. कसो रिलीफ मेळ्ळो? आमकां रिलीफ जें मेळ्ळां हय. तें म्हटल्यार एक म्हटल्यार केस हियरिंगां बेगीन आयल्या. कशी बेगीन नोव्हेंबराक येता न्ही आतां. नोव्हेंबर बेगीन कशी म्हणटा ती केस हियरिंगाक काय लिस्ट जाल्या की 25 मेरेन येवची ना. विजय, तू जे पयलीं सांगता पळय न्ही स्पीकर सर, मादही ट्रायब्युनल अवॉर्डान जो अवॉर्ड दिल्लो तो पयले फावटी आमी सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केलो आणि तो सुप्रीम कोर्टान आतां केस आमची एडमीट जाली. जाली रे. लीव ग्रांटेड. तू जे म्हणटा पळय न्ही म्हणजे तुमी तो कित्याक आडयना ही पयली स्टेप ती सुप्रीम कोर्टान एडमीट जाली. दिस इज द फर्स्ट स्टेप. सेकंड स्टेप आमी कंटिन्युअसली डिमांड करताले की प्रवाह फॉर्म जावचो. तो आतां सेकंड पार्ट. तू पयली क्वेश्चन विचारचे पयलीं आन्सर कर नाका. यू आर एडमिटिंग नाव. आय टॉक द सेम थिंग. ऑफ कोर्स. मग त्यात हांवें त्यात सांगलें ना पूण रिलीफ म्हण नाका ती. ही रिलीफ न्ही. इट इज केस एडमीट जावप ही रिलीफ न्ही. क्रॉस टॉक करनाका. स्पीकर सर, तर सेम गजालीचेर म्हणजे आमी इवन दो मादई ट्रिब्युनलान दिल्लो अवॉर्डूच चॅलेंज केलो. म्हणजे तो जे म्हणटा पळय न्ही तेंच्यांनी उदक इलिगली डायवर्ट केला तेंय बी आमी तितूर घातलां. म्हणून म्हटलें हांवें सुप्रीम कोर्टान केस एडमीट जाली डॅट इट सेल्फ. जाल्यार म्हाका सांग ते स्पीकर सर सगळे कर्नाटक बाउंड्रीन आसा. आमी थंय डायरेक्टली वचून कांयच करूं शकना. म्हणून तर कर्नाटकान 21 वर्सां दादागिरी केल्या न्ही. आमकां सुप्रीम कोर्टा कडेन न्याय मागप हीच आमची बाजू आसा. स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टा कडेन न्याय मागप ही बाजू आमची आहा. ताजेर हांव कांयच दुमत ना. म्हजें सांगप अशें आहा की ग्रेडियंट थंय तांणी वाडयला कित्या खातीर की उदक तें परत्यान सकयल देंवचें न्ही, थंयच्यानूच परतें जावचें. हें स्पेसिफीक ग्रेडियंट रेगुलेट करपाक आनी सकयल उदक देंवपाक आमचो सरकार अजून मेरेन प्रेस करना. आमी सुप्रीम कोर्टान तेच तर प्रेस करता आनी तीच केस एडमीट करून घेतल्या. स्पीकर सर, सांगपाक सोदता. स्पीकर सर, हांव म्हाका कंप्लीट करूं न्ही. म्हजो प्रश्न सादो आशिल्लो की तुवें जे तुका लीव ग्रांटेड म्हणून जी जाल्या ही लीव ग्रांटेड नोव्हेंबराचे 21 विकान ती केस येतली म्हणून. आज जी सुप्रीम कोर्ट केस हियरिंग करता ह्यो 2018 आनी 19 केसी. सो नोव्हेंबरान जी जातली ती 25 हें जातली. 25 मेरेन कर्नाटकाक उदक डायवर्ट करून आसतले. आनी आमी जे म्हणसर ऑब्जेक्शन घालना की हो ग्रेडियंट वाडला म्हणून, कित्याक खंयच ऑब्जेक्शन घालूंक ना आमी, जाल्यार कर्नाटका फाल्यां म्हणटले उदक थंयच्यान येत नाशिल्लें. कितें जाता मागीर? स्पीकर सर, प्रवाह जो फॉर्म केला त्या प्रवाहा कडेन आतां ताजे प्रवाहाचें ऑफिस आमच्या पणजेन सेटअप जातलें. ताजेर 3 महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा हांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतले. त्या प्रवाहा कडेन वचून आत्तां आमी झगडप. हें तूं जें म्हणटा ग्रेडियंट जो वाडयला ताजेर परत डायवर्ट करून तें उदक आसा त्या सायडींतल्यान वचपाक जाय तें आत्तां एप्लिकेशन आमी प्रवाहा कडेन फायल करप. स्पीकर सर, इश्यू सादो आहा. मुख्यमंत्र्यान उत्तर दिलें आय विल नॉट प्रेस द WRD मिनिस्टर. वी आर नॉट प्रेसिंग फॉर कंटेम्प्ट. हो एक इश्यू आहा. बरें आहा, सोड आतां. लेट्स गो टू द सेकंड पॉयंट. सेकंड पॉयंट SLP एडमीट जाल्या. आतां अवॉर्ड जाल्लें पळय, अवॉर्ड जे आमी कन्सेंट दिलें ताजेर स्टे आमी मागना अजून. वी आर नॉट प्रेसिंग इन सुप्रीम कोर्ट. वी आर सेयिंग दॅट वी हॅव फॉट दीस केस एंड नाव वी आर गोइंग टू हियर द होल केस. अवॉर्डाक स्टे मागना कित्याक काय म्हणटा हांव. जे म्हणसर तुका अवॉर्डाचेर स्टे मेळना ते म्हणसर हें कांय जायना. हे सगळे काणयो ह्यो आमकां कानाक दोळ्याक उदक लावपाच्यो. थर्ड एक मिनिट स्पीकर सर, प्रश्न विचार. म्हजो प्रश्न इतलो की हे जे तूं आतां अवॉर्डाचेर स्टे कित्याक मागना आनी मागले जाल्यार केन्ना मागल्या म्हाका सांग. स्पीकर सर, सेम अवॉर्ड जो आसा पळय न्ही तोच तर आमी सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केला. स्टे माग, स्टे ऑन दॅट अवॉर्ड. तीच तर आतां ती मागूं ना तुवें. 29 नोव्हेंबराक डेट लागता. तीच तर आमी तेन्ना चॅलेंज केला तो अवॉर्ड. सर, ती डेट जी लागल्या ते फूल पेटिशन हियर करपाक
ती डेट स्पेसिफीक स्टे ऑन द अवॉर्ड ना हो इशू म्हजो. Speaker sir, in the process of this matter, definitely our councils will plead for this. 1 minute. Speaker. Again restating the original position Yes. of that Nala. Yes. At the same time, also pressing for a stay so that they जावची न्ही अशें म्हणून. So let the case come up ना. स्पीकर सर, एक आमी हाऊस कमिटी जेन्ना केली गोंय आमचे असेंब्लीची, आमचो सगळ्यांचे संयुक्त मत कितें आशिल्लें की खंय आदवोगाद कितें करतात, कितें कोफुजांव जाता तें खबर ना, सो लेट अस ओवरसी एवरीथींग. आदवोगाद कोणूय सेटल जालो वा आनी कोण कितें जालें जाल्यार गोंय त्रासान पडचें न्ही म्हणून हाऊस कमिटी आमी केल्ली. हाऊस कमिटीची एक मिटींग जाली, ताजे फुडें हाऊस कमिटीचे कांय खबरूच ना. आतां स्पीकर सर म्हजे कडेन तुका तिसरो सप्लिमेंटरी विचारतलो. तुमी एक रिटेनर घाला, जे रिटेनराक तुमी 80,000 रुपया दिता म्हयन्याक. आतां कॉस्ट ऑफ दीस पेटिशन आहा, लेट्स गो टू द कॉस्ट. तो कितें करता, तो फक्त हॉटेल बुकिंगा करता, मिटिंग्यो फिक्स करता कॉन्फरन्साच्यो आनी जेवणाचो रिक्वायरमेंट पळयता. ताका 80,000 रुपया सॅलरी. एक जालें. आज मेरेन ताका हे केसीन आसा म्हजे कडेन आन्सरान दिल्लें आहा 26 लाख रुपया तुवें ताका दिल्ले आहा. आमचो एजी सुप्रीम कोर्टान उबोच रावना. तो उबो करता डरायस खंबाटा सिनियर कावन्सिलाक. ताका तुमी दिल्या 55 lakhs. दोंड म्हणून आनी एकलो आहा ताका दिले 20 लाख रुपया. हे फक्त 2 ते 3 हियरिंगाक 15, 20, 30 आदवोगाद घेवन तुमी वतात आनी कितें मेळटा तुमकां, डेट मेळटा. स्पीकर सर, कांयच गोंयच्या फावरात अजून मेरेन जावंक ना. तुमी पयलीं अवॉर्ड कन्सेंट केलें, दुसरें तुमी DPR कॉपी घेवपाक तुमकां सुप्रीम कोर्टान वचचें पडलें, डबल इंजीन फेल. DPRची कॉपी तुमकां दिवंक ना, सुप्रीम कोर्टान वचची पडली DPR घेवपाक. तुमचे लॉयर कंटेम्प्ट प्रोसिडिंग्स प्रेसूच करनात. तुमचो एजी सुप्रीम कोर्टान उबो रावनात. ज्युनियर मोस्ट आदवोगाद लाखांनी रुपया करपाक तुमी चान्स दितात कॉन्फरन्सा करून. प्रश्न तुम्ही सादो प्रश्न स्पीकर सर, तुम्ही सादो प्रश्न स्पीकर सर, प्रश्न विचारले आसा. मॉनिटर करपाक हाऊस कमिटीची मिटिंग्यो कॉन्स्टंट लावपाक जाय आनी हे सगळी केस शूड कम अंडर द हाऊस कमिटी. ऑल द लॉयर्स शूड बी अकाउंटेबल टू द हाऊस कमिटी. हे म्हाका तूं एश्युरन्स दिता काय तुमी तुमचे कडल्यान कॉम्प्रोमायज जातले? कित्याक कर्नाटकान 28 सीट आहा स्पीकर सर, गोंयांत आहा 2 सीट. गोंयाक व्हॅल्यू ना, कॉम्प्रोमायज जातले तुमी. कॉम्प्रोमायज जरात जायना स्पीकर सर, ताका सांग म्हादईच्या विशयाचेर केन्नाच कॉम्प्रोमायज जायना म्हणून. व्हेरी गुड. पूण 28 सीटां खातीर बीजेपी सेंट्रल हाय कमांड 28 सीट तांकां चड जाय. परत एकदा ताका सांगता हांव, आमकां खंयसरूच म्हादईच्या बाबतींत आमी केन्नाच कॉम्प्रोमायज जावचे ना. आमी जावचे ना रे, ते जातले रे आदवोगाद. Speaker sir, 28 सीट. मुख्यमंत्री जावचो ना, आदवोगाद जातले. 28 सीट आसून आमी फॉलोअपूय करता, आदवोगादूय जावन दिवचे ना. सभापती महाशय, आदवोगाद जाले 28 सीट आसूं नाल्यार 48 आसूं, येस कॉम्प्रोमायज गोवा करूंक शकना. कॉम्प्रोमाइज म्हादई संबंधी गोवा करूंक शकना आनी जावची ना. कन्सेंट दिलो, तू नाशिल्लो तेन्ना, पूण विजय क्रॉस स्पीकर सर, मंत्र्याक जे प्रवाचे जे मुखेलमंत्रीन सांगला लास्ट असेंब्लीन आमी जानेवारी म्हयन्यान तुका एक घातलेलें की इट वॉज नॉट नोटिफाईड. जानेवारी नोटिफाय जावं ना. एक मिनिट स्पीकर सर. नाव लोकांक गोंयचे लोकांक कळ्ळें की प्रवा नोटिफाय जालो. आतां 9A LAQ मुगेलो आसलो सेम विशयाचेर आनी तितूंत स्पीकर सर इट इज सेड that it was notified on 22nd March 2023. You agree it is 22nd March, correct? Now surprisingly another reply 1C, that says that Prava is notified on 22nd May. One says 22nd March, one says 22nd May. What does this show, Speaker sir? Or Sarkar serious na? Ana Speaker sir, if you look, je 14 member aspak jay Pravant, till now no names are given. They are still, no one knows who are these members. Speaker sir, this एक नोट दिला और नोट हांव तुका दाखयता स्पीकर सर. ह्या नोटाचे चोय दिस इज गिवन टू द रिप्लाय जे जो दिलीप नायक एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर हेच हाटल्या कितें विचारपाक जाय तुमकां? कितें विचारपाक जाय? मिनिस्टर हेजेर कांय एक हे ना. एनेक्स दिस इज एनेक्सर 4. You see, you have given a reply saying that in that reply this notice looks like it is stuck from 12 June in your office. So Dilip Naik Mono sign only his signature and looks like it is handwritten or not. It is not moved forward. Speaker sir, जे local newspaper an येता त्यांना वो सरकार act जाता.
प्रेस भावांक देव बर कर म्हणटा कित्याक 9A रिप्लाय चोयल्याक इट इज ओनली वेन द न्यूजपेपर्स एंड द पीपल NGOs alert us that action begins from the government. So my question to you, Speaker Sir, to the Honorable Minister, is that you all have spent 1,66 lakhs on a battery of lawyers. Otra lawyer dile. Now why there is a delay in appointment of the members of Prava? Why this note is stuck from 12th June? And why the government is adopting a slow method? Is it पहिलो क्वेश्चन तुम्ही म्हाका दिवंक ना. हाऊस कमिटी should oversee everything. विजय सरदेसाय बसून घ्या तुम्ही. बसून घ्या बसून घ्या तुम्ही. हांव बसता पण क्वेश्चन उत्तर दिवंक जाय. हाऊस स्पीकर सर, हाऊस कमिटीची एक सिटींग जाल्ले आसा मध्यंतरी 10th of July इलेक्शन जाले कर्नाटकाचे हें जालेंच, पूण त्या बरोबर नंतर मागीर 10th of July सुप्रीम कोर्टाक केस येवपा आशिल्ली. हांवें चिंतलें की जावं न्ही मॅटर आयलें जर जायत बरें जातलें अशें म्हणून सुद्दां आय कॅन ब्रीफ ऑल द मेंबर्स हाऊस कमिटी मेंबर्स. आतां हें सेशन जायना फुडें आय विल ऑर्गनायज हाऊस कमिटी मीटिंग सो दॅट not only that, you take control over the day-to-day proceedings because we are the members of the house. I know. We are the representatives of the people. It is our concern that Madai should not be diverted, but it is diverted. Advocat वचत रावतले बिलात answer Speaker Sir, जो I am तुझी चूक नाही. this was diverted somewhere in the year 2018. Why there is a After delay? taking over myself, say I have been monitoring every single what I should say upcoming in the Supreme Court also. That's my We position. will also help you to monitor, but make that house committee विजय active. सरदेसाय Immediately after the Visit session, करून ना अजून. Yes, sir, immediately after the session, Visit करून पाहू ना. करपाक दियात न्ही. yes, sir, immediately after this session, we will organize a house committee meeting, second meeting. For your answer to your question, Prava committee members have been nominated by Center. We are going to identify the place for office of a Prava within these next 15 days. Once the place is identified, you see, in the meanwhile, the members are to be identified by Center. And every state, and every state has to give their one representative. All the states have to give their representative. I think this process may take about 1.5 months or 2 months maximum. Sir, so a Prava member, this is a serious matter. Last time, अर्धे following मुख्यमंत्रीन सांगलें की Prava notify जालना. ती notify जावंक ना आनी हे प्रश्न जावपाचेर दोन दीस 23 मार्च और 23 मे दोन रिप्लाय दिले आनी खुंयच Prava केन्ना notify जाल्या आनी केन्ना जातली हे पाना पुसप जाता Speaker Sir. Speaker Sir, I got a gazette. मुख्यमंत्रीन Speaker Sir, I got a gazette. I can place it before the house. I got a gazette 22nd May 2023. 22nd May. Yes. Then this reply that you have given is wrong. You see, it says, you look at the reply, on 1C, 1 minute Speaker Sir, 1C aje, sir, the central government wide notification dated so and so has 22nd May has notified Madai Prava, known as Prava. एक साइड मार्च मुळे anyways because of this shows this rather than putting the blame game, this is a serious issue. 22nd May I had said 22nd May तो पय दवरला तेका झेरॉक्स मारून ऑपोजिशन लीडराक दिवपाचे मंत्री मार्च मुटा हा मंत्री तो कॅबिनेट डिसिजन जाल्ले अरे नोटिफाय एक दिसा जाता नोटिफाय कॅबिनेट डिसिजन जाल्ले ती डेट पहिली सांगता तो नोटिफाय जाल्या पयलू ते तेका नोटिफिकेशन दी डेट येव 15 दीस आय रिक्वेस्ट सी मिनिस्टर मेंबर हा let him stay जी हाऊस कमिटीचे मीटिंग जावपाक जायो and हे प्रवाचे जावपा rather than we getting alert आणि तेजे कित्याक स्पीकर सर थिंगा कित्याक न्यूजपेपर जो NGO हा यो प्रेसान सांगल्यारू कित्याक अलर्ट जाताय यू ऑल हॅव मेकॅनिझम प्रवाहाचे मीटिंग जे आसात जो कोणी चेअरमॅन नेमियार जातलो ते चेअरमॅनान घेवपाक जाय हांवें न्ही श्री कार्लोस न्ही. On this Madai issue, first thing I want to clarify that when the Honorable Chief Minister said that the first step is to admit an appeal before the court or a petition before the court, my respectful submission is no. When you move the court, whether it's the High Court or the Supreme Court, तुझ्यान रोकडे stay मागू जाता, irrespective whether there is a admission or not of the petition. You can ask for stay. तुमक याद आसतलो when it was a municipality matter, when the High Court had passed a judgment, overnight the state government moved the Supreme Court and got a stay and moved it for immediate relief. Now, you don't have to admit, leave is not required to be granted. It can take 2 years to get a leave, but you get a stay overnight, you can get it immediately. So the first question which I want to ask the Honorable Minister is
What steps have you taken? Because ek party, once the Prava is constituted, Supreme Court will say go before the Prava. So the Prava is not functional because it's not fully constituted, it's only notified, not constituted. So if it's not constituted, then you still can approach the Supreme Court. So the question now which I ask is, why have you not moved the Supreme Court all these years to get an interim relief and even a joint inspection of all the 3 states, because 3 states are involved? What steps has the government taken on this? Speaker, sir, all these years, right from the year 2018 onwards, I would say every 6 months within, we have been approaching to the Supreme Court, either with a interlocutory application, contempt of court. All these matters have been. There are almost, I tell you, I have got a list of almost 10 to 12 applications which have been filed with the Supreme Court, almost 10, of which 2 have been disposed of. No, but not stay. Honorable For Speaker, stay, not for stay. Not I'm a for lawyer, so I know. स्पीकर सर Date एकच मिनिट हांव ऍड करता फक्त म्हणजे हांव कट करिना तुमकां बीइंग ड्यू रिस्पेक्ट टू यू आर द हायकोर्ट जज तुमकांय खबर आसता सॉरी हायकोर्ट लॉयर एक म्हणजे मार्च 2019 उपरांत 6 म्हयन्या भितर वी हॅड मूव्ड दिस केस टू द सुप्रीम कोर्ट आमी अवॉर्ड चॅलेंज केलो दॅट इज वन सेकंड म्हटल्यार तुमी जॉयंट इन्स्पेक्शन मागूंक ना आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन मागलें आनी ताज्या उपरांत जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें जॉयंट इन्स्पेक्शन बिटवीन द महाराष्ट्र कर्नाटका एंड गोवा ह्या तिनूय एससी गेल्लो आमचो सुप्रिटेंडंट इंजिनियर तिगांयच्या मतीं जालें बट तिगांयनी आपलो सेपरेटली रिपोर्ट सिल्ड एनवलपान दे हॅव सबमिटेड फॉर द सुप्रीम कोर्ट म्हणजे पयलीं आमी महाराष्ट्राच्या बरोबर कंबायन जावचो बट तांच्यांनी बी आपलो वेगळो रिपोर्ट जा तिनूय स्टेटींनी आपलो वेगवेगळो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टान सबमीट केलो टील दॅट फॉर दीस आत्ताच्या घडीक जी 29 मार्चाक जी 29 नोव्हेंबराक जी केस आसा all cases ज्यो आतां सगळ्यो क्लब केल्या and according to that is coming for the hearing. So taking a date after date and saying the matter is coming up and we are attending is not a relief. What finally we look is tum order aldi or allo na. So if you didn't bring an order, it's a failure. Second part I want to say is now the thing is sought to be said that that now there is a government in Karnataka, different government. Our house took a resolution knowing well that it could not approach the state government in Karnataka, that we had to approach the central government in Karnataka ki CWC approval dilli ti DPR ti withdraw korpak. So ami resolution gelle and finally state government said we have also moved the central government for withdrawal of the DPR, of the consent which they are given for DPR. My question is specific. Today we have approached central government. What steps has the state government taken to get the DPR consent withdrawn from the central government? स्पीकर सर तांच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे आमचो वायल्ड लायफ वॉर्डन हांणी बी ताका NOC दिवची न्ही म्हणून ऑलरेडी आमी एप्लिकेशन फायल केला विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑल्सो आनी अगेन द सुप्रीम कोर्ट हॅड आस्क्ड टू सेम file that details of that application to the Supreme Court on the same case so that it is on our आमी म्हणटाले की आमच्या लेटराचेर तांकां अजुनूय NOC मेळूंक ना आनी आमचो वायल्ड लायफ वॉर्डन आनी आमी कन्सर्न विथ द एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट मिनिस्ट्री जी आमी कन्सर्न रेज केला ताच्या बेसिसाचेर सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां NOC दिवची ना हाज्या खातीर आमचो कंटिन्युअसली प्रयत्न आसा फुडें वचुया फुडें चर्चा भरपूर जाल्ली आसा स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2 Honorable Speaker, just one small clarification because this is Made. दूसरे सप्लीमेंटरी इंसान दे मत One, I'll just finish this. Honorable Speaker, let us make it clear. Issue relating to wildlife warden is independent and distinct from issue relating to withdrawal of the DPR. Yes. So please don't confuse one and the other. If you have taken that step, it's an additional step. At least माधवीच्या केसीचेर आमकां कन्फ्यूज करपाची गरज ना आमी इफ इन केस म्हणजे आमचे सीएम तूं मातसो DPR तो विड्रॉ करून हाडटा काय ना सादी कोंकणीन हे तो इंग्लिशीन बरें सांगतात सादें सरकार तुजो आहा ताका व्हर ती DPR विड्रॉ कर स्पीकर सर आमी ज्या जाग्यार ऑब्जेक्शन फायल करपाक जाय एनवायरमेंट मिनिस्ट्री कडेन थ्रू आवर वायल्ड लायफ वॉर्डन आसतले थ्रू द DPR सर will the central government withdraw the DPR आमचो कंटिन्युअसली प्रयत्न आसा जे आमचे होम मिनिस्टरान सांगलोले की गोंय सरकार कारणीभूत जाल्लो आतां बाबा विल चीफ मिनिस्टर रिक्वेस्ट एंड विल इट बी विड्रॉन गिव अस एन अश्योरन्स श्री शंकर बामणकर हाजे चर्चा खूब जाल्ली आसा म्हणजे हाजे पयलें जाल्लें आसा आतांय जाल्लें आसा जॉयंट क्वेश्चन ओके एक मिनट
संकल्प बस जॉईंट स्पीकर. स्पीकर सर म्हादय आमी सगळे माय म्हणटात पूण आमकां रिप्लाय दिल्या ती एडवोकेटांची फी पयली जाल्यार ही म्हाका दिसना आमी माय म्हणटा ताका आमी स्टेप मदर अशी यूज करता. ती आमी एक सायडीन चोयता म्हादय उदक आमचें डायवर्ट जाता तें आनी एक सायडीन आमचे पब्लीक पयशे आहेत तेय ड्रेन जायत वयता. आतां आमचे सुप्रीम कोर्टान जेन्ना म्हादय बचाव आंदोलन ताणें सुप्रीम कोर्टान फायल केल्ली तेन्ना एकूय एडवोकेट आहलो श्री भवानी शंकर म्हण आनी ताणें एक सक्सेसफूल जाल्लो जें कन्स्ट्रक्शन की कर्नाटकात चलता तें बंद करपाक. तेजे म्हाजे फाटल्या विका एक RTI एक्टिविस्ट श्री तमणकर ताणें एकूय एडवोकेट घेवन ताणें एक घंटे एडमीट केल्ली आहा. एकूच एडवोकेट आनी आमचे लाग इतले एडवोकेट आहात आनी तितले एडवोकेट तुजो वॉटर रिसोर्स तेका उदकाचें हेंच ना एक्सपिरियन्स ना. तेजे भाशेन हांव एक I want to place on record my appreciation and deep respect for Advocate General, who is the brain behind our defense. An attack to safeguard Madai has not charged even single paisa. Maka dilo tane azun ekui paisa gelna. So my first question is, कोणी Advocate General कोण Devidas, ह्या केसीचेर न्ही तेजे काय ना ताणे पैसे गेले ना. he is not charging separately for this case. My first question is, 1.53 CR फाटल्या 3.5 वर्सां लॉयरांचे मोडल्यात पूण कितले पावटी आमचे ह्या लॉयर हियरिंगा अटेंड जाले कित्याक फाटल्या 3.5 वर्सां 1.53 crores स्पेंड केल्यात पूण ह्या मॅटरा हियरिंगा कितले पावटी एडवोकेट अटेंड जाले. स्वाती महाशय 2018 केसीस फायल जाल्ल्यो 18 ते आज 22-23 5 वर्सां जो एमावंट कितें खर्च केला जेन्ना सुप्रीम कोर्टान ही केस आयली तेन्ना एकटो वचूं मेळना फूल टीम घेवन वचचें पडटा कित्याक बोर्डाचेर जर केस आयली जर जायत आनी हियरींग आयली जर जायत जाल्यार एटेंड जावपाक जाय आनी ते डिफेंड करपाक जाय. तुमी जे आतां सांगले पळय स्पीकर स्वाती महाशय डेटू मेळ्ळा न्हू स्वाती महाशय तुमी आतां जे सांगले पळय न्ही मेळ्ळा ते फकत डेट घेवपाक मॅडम हे पयशे मोडला ते फकत डेट घेवपाक. स्पीकर सर म्हाका दिसता दोतोर काल्लुसान ताका समजून सांगचें प्रोसिजर्स कितें आसता ते बरें जातलें. But second question, फाटले 1.5 वर्सां advocate. I'm a lawyer. I may charge or I may not charge, but I don't want to make comment on my colleagues. प्रश्न कितें आसा तुजो? सर क्वेश्चन सिंपल आहा DPR विड्रॉ सेंट्रल गव्हर्मेंट कोतले करपा न्ही. प्रश्न Because the second question, फाटले 1.5 वर्सां 48 lakhs मोडला एडवोकेट दरावीस ताणें कितली हियरिंग अटेंड केले कोणी एडवोकेट दरावीस कंबाटा मंत्री मिनिस्टर मंत्री महाशय या एक्टिवेट करतलो म्हणून पडटी ती तरी सांगला न्ही हांवें पुरो इमिजिएटली आफ्टर सेशन वी विल हॅव फॉर आय हॅव नो प्रॉब्लेम टू हॅव हाऊस कमिटी मिटिंग्स. म्हणजे माझे प्रवा मेंबर माझे बेगीन नॉमिनेट स्वाती महाशय फुडें वचया स्पीकर सर एवरी इश्यू ही केस आमच्या एडवोकेटान मेळ्ळा I can- ही आमच्या गोंयची सेवा करपाक Absolutely. गोंयचें उदक राखपाक हे Please, पयशे please. मोडटा ते बस बसून घ्या गोंयची आमची केस जिखपा म्हणून मागता. बसून घ्या. मंत्री महाशय ताजे आन्सर द्या मातशें. ताणें कितले वेळ तो एडवोकेट तुका कोर्टाक एरोतात हें म्हणटा तो. See, detail of how many times so and so advocate, how many times so and so advocate, it details घेवना. See, what we are concerned about म्हादई. म्हादईचें आमचें हें जावपाक जाय. That is what is our concern. कोणाक कितली फारीक केले तें सुद्दां आमची व्हडली concern ना. Our concern is that we have to win in the court. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2 शंकर अमोणकर. Speaker sir, star LAQ number 2A. स्पीकर सर आन्सर एज पर सायक्लोस्टा.
येस. Speaker, sir. Sir, LQ number 2 is this filling of vacant post for Murmagaon Police Station. Speaker, sir. As Murmagaon Police Station, total shortage of staff asa. As आमकां थंयसर पुलीस स्टाफ इतलो कमी पडपाक लागलेलो आसा कित्याक आयज कॉन्स्टिट्युन्सीन एक भितीचो वातावरण जावन पडलेलो आसा. आयज कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मगांवान पुलीस पेट्रोलिंग जायना सर. स्पेशली आमचे राती कडेन जी पुलीस पेट्रोलिंग जावपाची गरज आसा स्टाफ नासल्या कारणान पुलीस पेट्रोलिंग सुद्दां थंयसर जायना सर मुर्मगांवान. त्याच प्रमाणे कितलेशे इन्सिडंट मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जाल्लेले आसा. स्पेशली आमचे सडा एरिया, बोगदा, जेटी, बायणा. गेल्या फाटल्या दिसांनी कांय ना म्हटल्यार एक 10-12 घरांचे इन्सिडंट असे जाल्लेले आसा साहेब. डे लायट रॉबरी जाल्लेली आसा. हालींच 4 घरां जी आसा डे लायट 4 घरां चोरांनी फोडून तेंचे चोरी जाल्लेली आसा सर. अशेच इन्सिडंट कितलेशे राती कडेन जावपाक लागलेले आसा आनी थंयसर चोरयेचो आनी एक म्हणटा ती एक केस सुद्दां थंयसर डिटेक्ट जावंक शकना सर अजून पर्यंत. ते लोक एवरी डे म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसता आमचें कितें जालें, आमच्या घरांची इतली चोरी जाल्या, तेंचे भांगार गेले, कॅश गेले, बट आयज आमी खंयसरूच तांकां डिटेक्ट करूंक शकना. पुलिसांक विचारलें जाल्यार पुलीस म्हणटा कितें आमचे कडेन स्टाफ कमी आसल्या कारणान आमी जाता तितलो प्रयत्न करपाक लागले आसा. तेंची जी फॅमिली आसा सड्या वयली सावळ फॅमिली, शेख फॅमिली, हे सदां डेली उठून म्हाजे कडेन येता सर आनी विचारता बाबा आमचे हे भांगार चोरला, आमचे घरांचे पयशे चोरला, हे आमकां परत मेळटले काय ना म्हणून. त्याच प्रमाणे गेल्या लास्ट मंथाक सर एका म्हयन्या भितर 4 केसी अशी जाली कॉन्स्टिट्युन्सीन सिनियर सिटीजनांक चोरल्यात. जे आमचे जाणटेले लोक आसा जे वॉकिंगेक वयता गळ्यान सरपळी घालून हातीन मुदी घालून तांकां थांबोवन मोटरसायकलीचेर येवन आपूण पुलीस म्हणून दाखोवन तेंचे कडसून भांगार चोरले सर. अशे आमचे सिनियर सिटीजन जे कॉन्स्टिट्युन्सी आसा मांद्रेकर, ढोले हेंचेवूय खुबशे हांकां त्रास केले. ते सुद्दां जाणटेले लोक डेली आमच्या ऑफिसान येवन आमकां विचारप जावपाक लागल्यात सर. आनी हेच फक्त चालू आसा सर. फक्त कितें आमचे कडेन स्टाफ नासल्यान पुलिसांचो होच आमकां आन्सर येता कितें आमचे कडेन स्टाफ ना म्हणून. आयज एडमिनिस्ट्रेशन पॉयंट ऑफ व्यू पुलीस स्टेशनाचेर इतलो फाटी पडलेलो आसा सर. थंयसर स्टाफ नासल्या कारणान आमचे ते डेस्क व्हेरिफिकेशन आसता, टेनंट व्हेरिफिकेशन आसता सर, ते सुद्दां थंयसर जायना. टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाक सुद्दां लोकांक थंय कितली फावटी मारची पडटा सर. 1 आनी 2 न्हू 10 फावटी सुद्दां फावटी मारले सुद्दां जाल्यार तेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन जायना सर. ते म्हणटा आमचे कडेन स्टाफ नासले असल्या कारणान हे जाल्लेले आसा. त्याच प्रमाणे थंयसर सर एकूच लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल आसा. ती 24 वरां काम करता आनी तेच्या उपरांत ती नेक्स्ट डे तिका ऑफ आसता, परत मागीर त्या दीस कोण आसना. तेज्या लागून थंयसरले बायलांचो जो इश्यू आसा एड्रेस करपाक थंयसर कोणूच आसना सर. थंयसर पुलीस स्टेशनाचेर सर देर इज शॉर्टेज ऑफ ड्रायव्हर. कित्याक लागून थंयसर ड्रायव्हरूय फक्त एकूच ड्रायव्हर आसा स्पीकर सर एवेलेबल आनी तो ड्रायव्हर खंय खंय म्हणून पावतलो. जेन्ना जेन्ना एक्सिडंट जाता क्रायम स्पॉटाचेर वयपाचें आसता जाल्यार ड्रायव्हर नासल्या कारणान थंय पुलिसूय टायमार पावना आनी हें जायना. स्पीकर हांव हेजेर येता. सो तेज्या लागून हांव विचारपाक सोदता साहेब कित्याक हो क्वेश्चन हांवें लास्ट टायम सुद्दां घातलेलो स्पीकर सर LAQ नंबर 16 which was answered on 28 March 2023. तेन्ना सुद्दां म्हाका होम मिनिस्टरान आन्सर केलो. सो हांव विचारपाक सुद्दां मे आय नो फ्रॉम द ऑनरेबल होम मिनिस्टर by when Murmagaon police station will get its required staff. येस CM. स्पीकर सर मनीस आमदारान जो प्रश्न विचारला तो ताज्या पुलीस स्टेशनान 26 वॅकंट पोस्ट आसात. ते 26 वॅकंट पोस्ट आमकां भरपाक जाय आनी सद्या नवीन पोस्ट भरपा खातीर आमी 135 पोलीस सब इन्स्पेक्टर आमच्या ट्रेनिंगाक गेल्या. मोर दॅन 500 पुलीस कॉन्स्टेबल आमच्या ट्रेनिंगाक दिल्ली आनी वाळपय हांगासर आसा. ताज्या भायर अप्रॉक्सिमेटली 100+ होमगार्ड जे आमचे होमगार्ड टू पुलीस जावपाचे आशिल्ले ते ट्रेनिंग जावन येता. आतां रिसेंटली 13 स्टाफ कितें तरी शॉर्टलिस्ट केला तुका दिवपाक रोखडोच मेळटलो 13 स्टाफ. तेणी जी कन्सर्न आनी एक व्यक्त केली की लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल फक्त एकूच आसा. ताका हांव रोखड्यातले रोखडे लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल आनीक थंय दिवपाक लायता कारण वुमन क्रायम्स रिड्यूस जावपा जाय ताच्या खातीर सातत्यान आमी लेडी पुलीस कॉन्स्टेबलूय दिता. बट एक स्पीकर सर हांव एक 2-3 गजाली सांगपाक सोदता मुद्दामून.
त्यांनी जेन्ना म्हटलें की ऑलमोस्ट वेगवेगळ्यो क्रायम्स त्यांनी सांगल्यो, कोणाची घरांतल्यो गोश्टी चोरून व्हरता, कोण तरी आपूण पुलीस म्हणून सांगता आनी गळ्यांतले कितें तरी व्हरता, कोणाच्या तरी घरांत एक म्हणजे आमी पयल्यान पयलीं आपल्या रेंटल कोण रावता हाजी पुलिसे कडेन जो पर्यंत रजिस्ट्रेशन करिना ताका रेंटल दवरचो न्हू. मॅक्झिमम अशा पद्दतीच्यो चोरयो ह्यो ज्यो आपल्या सायडीकूच कोण तरी रावपाक येता तांच्या कडल्यान चडशा प्रमाणांत जाता. म्हणून जर कोणाक रेंटल दवरपाचो आसत जाल्यार पुलीस व्हेरिफिकेशन तेजे पयलीं जावनी आनी पुलीस व्हेरिफिकेशन केल्यारूच तेंचे ID प्रूफ हे ते सगळे घेवन तांच्यांनी दवरून म्हणजे रेंटल कोणाकूय दवरून घेवचें. दुसरी गजाल कोणूय येता आनी आपूण पुलीस म्हणून सांगता आनी लोक आयकून तेच्या कडेन गजाली करता, म्हाका हें पटना. म्हणजे अनलेस एंड अंटील आपल्या कडेन अननोन मनीस येता आनी तो जर आपूण पुलीस म्हणून सांगता आनी लोक आयकता. स्पिकर सर अशें आसा, हांवें पळयल्या की केस तो सांगता चेन काडून दी आनी मनीस काडटा आनी चेन काडून तेज्या हातान दिता. हे केसीस हांवें पळयल्या आनी मागीर येवन तो कंप्लेन करता, ना तेणी सांगली चेन काडून दी, आपूण चेन काडून दिली म्हणटा, तो घेवन गेलो. आमी अवेर जावपाक जाय. डे बाय डे वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो क्रायम्स म्हणजे सायबर क्रायमा बरोबर अश्यो सगळ्यो क्रायम्स जावपाक लागल्या. नो डावट आमी फूल फ्लेज त्या पुलीस स्टेशनाक जो स्टाफ दिवपाक जाय तो थोड्याच भितर दिता आनी हेका लागून आमी अवेरनेस अबाउट द क्रायम, जसो सायबर क्रायम आसतलो, नार्कोटीक क्रायम्स आसतलो, ह्या सगळ्या क्रायम्सच्या बद्दल आमी अवेरनेस करपाक सुरवात केल्या आनी अश्यो क्रायम जावच्यो न्ही, स्पेशली फॉर द स्टुडंट्स, यूथ आनी फॉर सिनियर सिटीजन्स हांच्याय खातीर. ओके, अशे वेगवेगळे प्रोग्राम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटात सुरवात केल्या आनी निश्चित रित्या जर ताका शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसत जाल्यार जाता तितके बेगीन ताका स्टाफूय दिता आनी बाकीच्यो क्रायम रिड्यूस करपा खातीर आमचें पुलीस डिपार्टमेंट काम करतलें. स्पिकर सर, हांव विचारता अर्जंटली आमकां रिक्वायर अर्जंटली आमकां कितले स्टाफ मेळटलो? स्पिकर सर, हांव म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन उलयतां आनी ह्याच 8 दिसाच्या भितर ताका अलॉंग वीथ द लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल हांव ताका स्टाफ दिवपाचें प्रोविजन करता. स्पिकर सर, in one question regarding operation of police outpost at Baina, I have been provided with answer as police outpost at Baina is functioning and managed with available staff. Speaker sir, म्हाका होम मिनिस्टरान म्हज्या एका क्वेश्चनाचो आन्सर दिलो आसा की जो बायना आउटपोस्ट आसा तो टोटल फंक्शनिंग आसा and managed with available staff म्हणून. I want to tell Home Minister that the police outpost at Baina is inoperative and non-functioning for a very long time. Speaker sir, जो आमचो बायनाचो आउटपोस्ट आसा थंयसर तो आउटपोस्ट आसा तो टोटल बंद आसा आनी थंयसर कांयच ऑपरेशन ना. स्पिकर सर, आनी आय वॉन्ट टू टेल इन रिसेंट टायम आयज ज्या प्रमाणे आयज चेक केला तुवें? आयज चेक केला येतना? साहेब आयज चेक केला काय तर? साहेब हांव तुमकां सांगता, होम मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदता स्पिकर सर, जो आमचो पुलीस स्टेशन आउटपोस्ट आसा थंयसर बसपाक सुद्दां खंयच्या पिसीक बसपाक सुद्दां ते कंडिशनान ना. स्पिकर सर, दोन गजाली तो एट अ टायम उलयता. स्पिकर सर, म्हाका कंप्लीट करून दी न्हू. तेज्या भितर आतां थंयसरलेच पुलीस स्टेशन हांव खरेंच तांकां वालोर दिता, आमच्या PIक, आमच्या डिवायसपीक जे ते काम करपाक लागला. आतां तो थंयसर बसपाक ना म्हणून तेंच्यांनी थंयसर एक कंटेनर हाडलेलो आसा साहेब, आनी तो कंटेनर हाडून तो आउटपोस्ट आमी आतां कंटेनरान करपाक सोदता. फक्त ते रावला कित्याक आमचे कडेन स्टाफ नासल्या कारणान. आमीचो तो जर आमी रिपेर करपाक गेले आउटपोस्ट आनी ते जाग्यार घालपाक गेले ताका खूब टायम लागतलो. सद्या इमिजिएट अर्जंट हेजेर आमकां गरज आसा. कित्याक लागून? कित्याक आयज आमच्या बायना बिचाचेर ट्युरिस्ट एक्टिविटीज वाडलेली आसा. इंटरनॅशनल लेवल ट्युरिस्ट, नॅशनल लेवलाचे ट्युरिस्ट खूब लोक थंय येवपाक लागलेले आसा आनी ते येयल्या कारणान तेंची सेफ्टीक लागून, तेंच्या प्रोटेक्शनाक लागून हो आउटपोस्ट म्हणटा तो बायना बिचाचेर गरजेचो आसा. आनी तेजे लागून साहेब थंयसर जे ट्युरिस्ट आसा तेज्याच प्रमाणे आमचे थंयसर फिशरमॅन आसा जे देस्तेरे कडसून बायना पर्यंत जे फिशरमॅन एक्टिविटीज काम करता. स्पिकर सर, थंयसर ती फिशींग एक्टिविटी आसली. लास्ट टायम जस्ट 1 म्हयन्या पयलीं एकटी जी खोप आसलेली एक फिशरमॅनाची, तेजे भितर तो सगळे आपले जाळे, आपले मोटर सगळे दवरतालो. कोणान तरी येवन थंयसर उजो लायलो. उजो लायलो, तेचे लाखांनी थंयसर लॉस जाले. आयज सर थंयसर लोकांक थंय जी एक्टिविटीज चल्ला तर भंय नासल्या कारणान एक थंयसर ते फूल फ्लॅश जर आमचो आउटपोस्ट. आनी सर हे कित्याक लागून जाला? पयलीं आमचो जो बायणा आसलेलो एरिया, बायणाची एरिया ती पयलीं वास्को पुलीस स्टेशनार येताली. रिसेंटली 1 वर्स जालें साहेब
आमचे मुर्मगांव पुलीस स्टेशनार कित्याक मुर्मगांव वॉर्ड नंबर 1 to 5 का कितें अपेक्षीत आसा मुख्य सर हांव आतां होम मिनिस्टरा कडेन इतलेंच विचारपाक सोदता मे आय नो द होम मिनिस्टर बाय वेन द मच निडेड पुलीस आउटपोस्ट एट बायणा वील रिस्टार्ट फंक्शनिंग. स्पीकर सर एक पहिली गजाल म्हणजे आउटपोस्ट हेजे मदले एक 2 दिसांक कितें तरी बंद आशिल्लें ओके बट ताजे आउटपोस्ट जे आसा आतां फंक्शनींग आसा. जर ताजो इन्फ्रास्ट्रक्चर वेवस्थीत नासत जाल्यार आमदारान इनिशिएटिव्ज घेवची आनी दुसरी आमची गव्हर्मेंट जर ओल्ड बिल्डींग खंयची जर बंद पडलेली बिल्डींग आसत जाल्यार तेणी दाखोवची. हांव इमिडिएटली म्हणजे हांव PWD आमच्या बिल्डींग डिविजनाक सांगून सामकें 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर ताका 1 म्हयन्या भितर दिता पळय PWD मिनिस्टर 1 म्हयन्या भितर आमचें जें ओल्ड स्ट्रक्चर आसा ताका रिनोवेट करून दिता सो दॅट फूल फ्लेज आउटपोस्ट सुरू करूनी आनी आउटपोस्टा खातीरय बी हांव जो स्टाफ आतां आमी थोडोसो ट्राफीक सेलांतलो स्टाफ कमी करून म्हणजे पुलीस हितूर हाडटा सो दॅट तेंय करता आनी जे ताका इमिडिएटली जो आसा स्टाफ आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर दोनूय गजाली दिता. तूं बिल्डींग खंयची लागीं जर गव्हर्मेंटाची बंद पडलेलो क्वॉर्टर्स किंवा आनी कितें आसत आयडेंटिफाय कर खंयच्याय डिपार्टमेंटाचो आसूं न्ही तो रिनोवेट करून आमी दिता सो दॅट यू कॅन स्टार्ट वीथ अ फूल फ्लेज आउटपोस्ट. आनी दुसरी गजाल ती तेणी सांगली पळय न्ही कोणाच्या जाळाक कोणी तरी चोरी बीन केली पळय न्ही तांच्या भितरल्यो झगड्यो ज्यो आहा पळय न्हू ते ताका लागून ते जायत आसता. श्री कृष्णा साळकर. स्पीकर सर म्हाका फक्त होम मिनिस्टरा कडून इतलेंच जाय कित्याक थंयसर आमी सध्या सांगला तशें कंटेनर हाडला आनी तो आउटपोस्ट आमी स्टार्ट फक्त कंटेनरान करूं नाका. स्पीकर सर फक्त स्टाफ दिया तुम्ही. स्पीकर सर परत एकदा प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. ताणे बिल्डींग आयडेंटिफाय करची. स्टाफ हांव 8 दिसाच्या भितर दिता. बिल्डींग आयडेंटिफाय कर 1 म्हयन्या भितर ताका आमी रिनोवेट करून दिता. थंयसर खंयचोय गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसतलो किंवा गव्हर्मेंट खंयच्याय बिल्डिंगेत आमी एकोमोडेट करून दिता विदीन अ मंथ. साहेब थंयसरूच आमचे थंयसरूच सायडीकूच रवींद्र भवन आसा सर. रवींद्र भवनान एक प्लेस घेवपाक जाता आमकां. आमकां काय करपाचें ना सर. रवींद्र भवन आमकां आउटपोस्ट करपाक जाता सर. फुडल्यान आसा म्हणजे आनी रवींद्र भवनान लोकूय येवचे ना मागीर सर. पुलिसांक बियोंड सो रवींद्र भवन आसा आमकां थंयसर बिचाच्या सायडीक आउट एंड आउट गेट पळय आनी रवींद्र भवनान दी. आउट एंड आउट गेट पळयता आनी रवींद्र भवनान दिता. श्री कृष्णा साळकर. संकल्पान जो क्वेश्चन विचारला खरोखरच म्हणजे बरो आनी हांव ताज्या लागींचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे मुर्मुगांव आनी वास्को सेम कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेम प्रॉब्लेम हांवें ऑनरेबल CMाक पत्रूय बरोवन सेम ना सेपरेट पुलीस स्टेशन सेपरेट पुलिसां नाका हांव विचारता न्ही ह्या प्रश्नाचो टायम वेस्ट करना हांव एकूच तुजो प्रश्न ह्या पुलिसां संदर्भात आसा जाल्यार विचार. म्हजो प्रश्न इतलोच आसा सर. आत्तां सरान सांगलें की आमी अवेरनेस करपा जाय म्हणून. म्हाका विचारपाचो पुलीस एक दीस अवेरनेस करता आनी मागीर अवेरनेस करना. तुजो प्रश्न त्याच पुलिसां संदर्भात आसा काय दुसऱ्या ह्याच संदर्भान त्या संदर्भात आसा विचार. ह्याच संदर्भान आसा न्ही. पुलीस तो सांगता 1 दीस अवेरनेस करता म्हणून ताका हांव शेड्यूल दिता. म्हणजे आमी वर्सांतल्यान कितले अवेरनेस प्रोग्राम प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर कशा पद्दतीन करतात हे दीस इज एक्शन अगेन्स्ट ड्रग एब्यूज आनी ट्राफिकींग ह्याच्या खातीर आमी वेगवेगळे कार्यक्रम 1 दीस करिना ताजी. एक दीस आमचे प्रत्येक पुलीस स्टेशन हे जे आसा पळय न्हू हे सगळी कडेन वेगवेगळ्यो एक्टिविटी आनी वेगवेगळे म्हणजे सायबर सेल वेगळे करतात ACB वेगळे करतात क्रायम वेगळे करतात मेन पुलीस स्टेशन वेगळे करता ट्राफीक पुलीस स्टेशन वेगळे करता. सगळे जाण वचून वेगवेगळे कशें जाता तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कदाचित तूं आमदार जाल्या उपरांत 2च कार्यक्रम जाले आसतले बट पूर्ण गोंयभर वेगवेगळे कार्यक्रम कंटिन्युअस जाता. हांव म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उलयता म्हणजे तूं इनिशिएटिव्ह घे आनी कर. फॉलोअप कंटिन्युअस नासता. फॉलोअप कंटिन्युअस नासता. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3A 3 3B स्पीकर सर म्हाका आन्सर दिल तो स्पीकर सर सॅटिस्फॅक्टरी ना कित्याक स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा की हे फावट पावस लेट येयल्लो आनी वी वर नॉट प्रिपेर्ड कित्याक डॅमाची परिस्थिती इतली लो गेली स्पीकर सर की इफ वी सी ऑन द 21st of June पंचवडी जे डॅम आहा ते 2.5% लेवल जालें आनी ऑन 26th of June जेन्ना पावस कमेस जालो तेन्ना पासून अंजुनेन जे डॅम आहा ते 2.6% आशिल्लें. सो स्पीकर सर आय वॉन्ट टू नो फर्स्ट थिंग व्हेरी स्पेसिफीक सेम सिट्युएशन नेक्स्ट इयर रिपीट जावपाचे चान्स आसा म्हणून सायंटिस्टांनी दिल्ले आसा
what are we doing for this monsoon to ensure we preserve water additionally to the existing storage? Existing storage जी capacity आहा आमचे सगळे सातूय डॅमांनी ताजी भायर हे पावटीचो पास additional store करपाक, so that our dams do not go to those levels if the monsoon does not come by the end of June. What is the plan for this year monsoon to ensure that we have additional storage in Goa? Speaker sir, it's a very nice question because water is such a commodity. I would say त्याचं वालोर करपाक जायना आणि जात तितलें उदक आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय आनी त्या नजरेन वन्स बिटन ट्वायस शाय म्हणटा तशें आमकां हे जून म्हयन्याक कळ्ळें की मॉन्सून जो आसा पळय न्ही गोंयकारांचो सारको ठरिल्लो मॉन्सून सादारणसो फर्स्ट वीक ऑफ जून किंवा लास्ट वीक ऑफ मे सामकी ठरिल्लें फाटले जवळ जवळ 30-40 वर्सांक फॉर द फर्स्ट टायम पयलेच खेपेक आमचो मॉन्सून जो आसा पळय न्ही तो सादारणसो 20 तारखे नंतर आयला इन द मंथ ऑफ जून आनी त्यामुळे आमचे 2 डॅम्स जे आसात पळय न्ही पंचवाडी डॅम मैसाळ डॅम आणि अंजुना डॅम हे 2 डॅम आमचे ऑलमोस्ट ड्राय जाले आनी त्यामुळे हांव जे विचारलां तुमी की मुखार कशें कितें काय म्हणून येस अशेच पद्दतीन समजा मुखारी मॉन्सून जर मुखार गेलो जून म्हयन्याक जुलय म्हयन्याक गेलो जर जायत दिसा आमी प्रोविजन करून पळयतात की आमची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही टू मेंटेन इंटॅक्ट तातूंत एक पयलो उपाय म्हटल्यार जो करपाक थारायला तो म्हटल्यार रिचार्जिंग द डॅम्स अगेन कंटिन्युअसली आफ्टर सप्टेंबर ज्या दिसाक ओवरफ्लो स्टॉप जातलो ना फॉर एग्जाम्पल yesterday इवनिंग पंचवाडी डॅम इज ओवरफ्लोईंग maybe by tomorrow evening your Maisal dam also not Maisal your Salavli dam also will overflow फक्त अंजुना डॅम जो आसा पळय न्ही ताका सादारणशे आनी एक 15 दीस लागतले टू कम टू द लेवल मॅक्सिमम लेवल आता हे डॅम जे आसात ओवरफ्लो जे जातात that situation continues up to September sometimes October सो आमी थारायल्लें आसा की सप्टेंबरांत जेन्ना हे डॅम लेवल सारकें फायनल आसतलें आणि ओवरफ्लो स्टॉप जातलो त्या वेळार सी वॉट वी हॅव ऑब्जर्व इन द लास्ट 1 year की देर इज लॉट ऑफ सीपेज फ्रॉम द कॅनल्स दोन्ही सायडींनी सो वी आर गोइंग टू टॅप दॅट सीपेज अँड पॉसिबली ट्राय टू रिचार्ज द डॅम जेणे करून आमी दिसाक जे 100 MLD किंवा 200 MLD डॅमांतल्यान उदक काडटात फॉर ड्रिंकींग पर्पज ऑर फॉर इरिगेशन पर्पज वी आर गोइंग टू पॉसिबली ट्राय टू रिकूप इट possibly with this water जी सीपेज जावन कॅनलांतल्यान ह्या लेफ्ट आनी रायट बँक कॅनल्स डॅमांतली सीपेज न्ही You are talking about, Speaker sir. Yeah. Minister is talking about the seepage from Anjunan Dam, which is used for not irrigation. just only Anjuna Dam, even from Salavli Dam. Now, for example, we are going to have a barrage at Murida. This is another step. We are going to have it, where we will have almost 45 lakhs of cubic meter water. But this won't happen before next monsoon. Pardon? This won't happen before next monsoon. My specific question it will take at least a year or two. 2024 monsoon-ak tayari amchi kite to increase our storage of water. I would say it is the full proof. I'm best of answer. I make a detailed study of the things. For example, our Kushavati river, जिचे उदक केप्यां आनी मडगांव येता, we are going to tap that. हाजी पयलें घेतिल्लें आमी उदक पूण कमी घेताले. Now we are going to tap that river at केपें आनी ते न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही तें कॅनलाक घेवन आमी मडगांव वेर्णा उदक हाडटात पळय न्ही तें आमी सबस्टिट्यूट करतले. So that we will not what I should say allow the flow of water right from Salavli for Verna for a raw water throughout the year, which we have been doing for the last so many years. We are going to stop it. सो हे पद्दतीन बरेच उपाय घेतिल्ले आसा. तातूंत एक उपाय सांगला तो बॅरेजेस घेवपाचे. ऑफकोर्स बॅरेजीचो रिलीफ जो आसा पळय न्ही तो इमिजिएटली मेळचे ना, पूण हे रिचार्जिंग द पंपिंग स्टेशन्स, रिचार्जिंग द डॅम विथ अ सीपेज वॉटर फ्रॉम द कॅनल्स ते केले जर जायत जाल्यार आमची वॉटर स्टोरेज इन द डॅम्स आसा पळय न्ही ती उरतली, मेंटेन जातली. Okay, to wind up, can you give us a water storage management plan before the end of this monsoon? Whatever you are talking, present storage इतले क्यूबिक आहा आणि with your plan, what you are saying now today here on the floor of the house, इतली क्यूबिक टू additional storage करतलो आणि इतली क्यूबिक आमकडे आसतले by April, so that we have got extra water for the month of May and June. Because sir,
Can you have that in place? I am more concerned about this because I am heading the department. आणि म्हाका ऐकत आणि म्हाका सगळे गोंयचे संबंधी सांगपाचें म्हटल्यार I tell you, Honorable Prime Minister has given a vision that by 2047, the state should be self-sufficient in power supply, in water supply and all that. Keeping that in mind, we are working in this department. Because, I won't sir, mind I give giving due you, respect please to the listen, minister. please listen. I won't mind giving you the strategic plan that we are going to have for this calendar year or maybe 23-24. We are going to give it. Speaker sir, बरं दिसतं आयकपाक की, and I also really appreciate the minister because he is working every day. But तागे department तो चिंते भाशेन चिंतना speaker sir. Speaker sir, मुगे second question आले की 15 नोव्हेंबराचेर why was water given for the canals? Why was it released for irrigation purpose? When there was already specific scientific information that we are going to have less rainfall, rains are going to start late. जेन्ना एक खबर आसली तेन्ना 15 नोव्हेंबराचेर कित्याक रिलीज केले इरिगेशनाक आणि हे डिसिजन जे घेतले ते ह्या सर्क्युलरा प्रमाणे घेतले म्हणून सांगले. बट माय स्पेसिफिक क्वेश्चन वॉज, जेन्ना हो सर्क्युलर काडलो तेन्ना सर्क्युलर फकत चीफ इंजिनियरांनी सायन करपा जाय आशिल्लो ओ टेक्निकल इंजिनियर्स, डॅम इंजिनियर्स, जे आशिल्ले तेम सगळ्यांनी सायन करून हे डिसिजन घेवपा जाय आशिल्लें. सो इज इट ट्रू that 15 नोव्हेंबराचेर उदक रिलीज केले इरिगेशनाक, ताका लागून अंजुनेन डॅम वॉटर लेवल वेंट डावन? नंबर 1. And why has this decision taken like this on this circular by sitting in the office? जरी तर इतली हुस्को आशिल्लो गोंयकारांचो आनी गोंयचे लोकांचो उदका पासून इतलो हुस्को आशिल्लो जाल्यार हे नेग्लिजन्स कितकोन जालें? Was it a planned negligence or was it actual negligence? की मेळत ते उलयता स्पीकर सर, मेळत ते फालतू गोष्टी उलयता. You see, these dams were meant for irrigation. लक्षांत दवर, अंजुने डॅम was specifically meant for irrigation. तू थंयचे 5,000 10,000 शेतकारांच्या पोटार मारपाचें म्हणटा. पंचवाडी डॅम, go and study, is definitely meant only and only for irrigation, but now it has been converted for drinking water purpose. लक्षांत घे स्पीकर, बस मातसो आयकय. ऐकता महाशय, हांव जेन्ना मार्च म्हयन्या, एप्रील म्हयन्या, मे म्हयन्याक जेन्ना खुद्द त्याच्या गांवांत सुद्दां गेलो, सोलण्या गेलो, केप्यान गेलो, सांग्यार गेलो, काणकोण गेलो, तेन्ना शेतकारी लोक म्हणपाक लागले आमी शेत रोवपा म्हणटात पूण आमकां उदक जाय न्ही, आमकां उदक दिवपाक जाय टायमार. गॅरंटी आसना नोव्हेंबरा येतली, डिसेंबरा येतली, जानेवारी येतली म्हणून. सद्या मातशें हांव देव न्ही, स्वप्न पडपाक आनी कळपाक की अंदूच्या जून म्हयन्याक पावस येवचे ना म्हणून अपेक्षा धरली की पावस आसतलो. डॅमा आमगेल्या जवळ जवळ 2 महिन्याचो स्टोरेज आसता. इवन पयर आमचे जेन्ना मे म्हयनो आयलो 20-21 तारखेक पावस पडला, पण स्टील वी हॅड अ स्टोरेज ऑफ ऑलमोस्ट 50 days इन सालावली डॅम. पंचवाडी डॅम जो आसा पळय न्ही, थंय आमी इरिगेशन करीत ना. लक्षांत घे, तूं ते 15 नोव्हेंबराचें म्हजें डिसिजन जें आसा पळय न्ही, त्या संबंधी तूं पॉयंट आउट करपाक पळयता. दॅट वॉज नेवर अ रॉंग डिसिजन. इट वॉज इन द बेटर वेलफेअर ऑफ द फार्मर्स कम्युनिटी. शेतकऱ्यांक उदक पावून तांकां तेंगेलें शेत जें आसा पळय तें रोवपाक पळोवपाक जाय आशिल्लें. आनी म्हणून 15 नोव्हेंबर इज नॉट अ रिजन निसर्ग नाशिल्लो आमचे बरोबर. आज सांगता हांव, निसर्ग फूल आमचे बरोबर आज आसा. काल आमचो डॅम, पंचवाडी डॅम आसा, ओवरफ्लो जाल्लो आसा. सालावली डॅम जो आसा हो फाल्यां ओवरफ्लो जातलो. लक्षांत घेयात, आमी सगळ्यांनी उदक जरी इतले सामकें मोठ्या प्रमाणात जर आमकां गोंयकारांक मेळटा, पूण तरी आसतना तुमी आमी सगळ्यांनी मॅनेजमेंट जें आसा पळय न्ही हें खूब लक्षांत घेवचें पडटलें. मोठ्या प्रमाणात लक्षांत घेवचें. 40 मतदारसंघांतल्यान लक्षांत घेवचें पडटलें. आनी म्हजें एक मिशन जावन आसतलें, मुखावेलें वर्सभर मिशन जावन आसतलें. ती वॉटर मॅनेजमेंट आसा हो इश्यू घेवन आमी भोंवतलो. वॉटर हार्वेस्टिंग, वॉटर कन्झर्वेशन, एट द सेम टायम नवीन डॅम्स पॉसिबली जाली जर जायत बाय डिसेंबर दीस 2023 we will try to put up a foundation stone for a dam at माणके गोवा म्हणटा थंय आनी काजुमा म्हणटा थंय दारबंदरा मतदारसंघात. त्या शिवाय चरवणी जे आसा पळय न्ही इन म्हादई बेसीन, त्या डॅमा संबंधी सुद्दां फाटल्या 15 दिसां भितर वायल्ड लायफ बोर्ड जो आसा पळय न्ही ताणें अप्रुवल दिल्लें आसा. आनी हे इश्यूज आसा पळय न्ही तोय आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पुट अप करतले. इतलें सांगून वॉटर मॅनेजमेंटा संबंधी हांव आतां सांगूं शकता आनी सांगता कि we will never fall short of to manage the water, which is a very, very prime commodity. ओके सर, सांगले ते ऐकले, भरपूर क्लॅप ऐकल्यो. हांव मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां की
अंजुनेम डॅम इज ओन्ली फॉर इरिगेशन पर्पज म्हणले ताणें आनी अंजुनेम डॅमांतले जे कॅनालांतले ऑयल स्पिलेज जाता that is been used 70 to 80 mld water is been used for the people surrounding in Anjunem ते खबर आसपा जायी पूण तेमी हांगा आन्सर दिता असो सांगला की however economical and scientific use of water is being planned to conserve water in the dam to the extent of 15 to 20%. जोरी तोरी तुम्ही डॅम ते वाडपाक आनी एग्रीकल्चराक आनी वाडोवपाक सोदता जाल्यार how are you going to take care of these people who are surviving on the 70 to 80 mld of water? 70 to 80 mld of water from this dam is being utilized by local general public. तू जर मोठा इरिगेशनाक टोटल यूज करता जाल्यार तू फॉल्सिफाय करता जाल ना आनी तू समज फ्युचर प्लॅन आहा इरिगेशन हे तू मुट्टे भाशेन to make sure that the irrigation will grow. You are going to grow the projects. So how are these people going to be dependent? आज तू जोरी तोरी मुट्टा की irrigation आणि आम्ही हे करता आशिल्ले ते करता फार्मरांक तू हे 70 to 80 mld वॉटर जे लोकांक वयता आशिल्ले त्या लोकांक स्पीकर सर आज आम्ही मातशे पुसान चिंत नासतना those people have gone without water speakers and they have stayed without water speakers sir. Minister should note that they have stayed without proper water supply because they were dependent on that 70 to 80 mld water and which was not pumpable on the 21st 28 it was not pumpable in those areas of Anjunem surrounding areas water was this has happened this year and I think this has to be assured in the floor of the house that this does not happen next year. अंजुना जेन्ना उदकाची शॉर्टेज जाली म्हणून आमकां कळ्ळी immediately we approached PWD. They had an old pipeline which was existing there and which was not being used. Immediately we wanted to get Tilari water back to this Padose. ही तयारी केली फक्त इतलें कितें fortunately rains came to us पावस एक पळय आनी हुंच उदक दिलें तेंय सांग फ्लोर ऑफ द listen that provision will be always there and in Tilari we have got always sufficient water. I tell you by 2024 we are going to provide 250 mld of water up to Kalangut, Shivoli and all that Baga and all that area, we are going to supply water by 2024. Because we have already launched a scheme for that, for the entire north. Speaker sir, last thing, so is it true that this time water was less and we had to pump water from the mining pits to supply to the people? Was it true? And was that water checked and testified? Are we going to follow the same procedure in an emergency? People of Goa should know. Mining पिटांतलो उदक लोकांक आमी पिवपा दितले हेच्या मुखार अशें करून in an emergency. तुमचें म्हणणें कितें की उदक आसा मायनींग पिठांतलें काडचें न्ही काय म्हणून? ना मुगे म्हणणें डिफरंट. तें उदक उजाक करपा जाल्यार is that our reservoirs for the future? Then we all should know. एक मिनिट लक्षात घे. Say it no. Let people Mining know. pits. Put it out on record. वेन्जी मायनींग पिट्स वनूच उदक पंपिंग करूना. जवळ फाटले 10-15 वर्स जालीं उदक मायनींग पिठांतले जेन्ना जेन्ना गरज पडटा मायनींग पिठांतले उदक पंप करतात. And I tell you, we should preserve this all mining pits, and we should try to use this water as and when required. Then officially you should put it as storage management, no? If that is allowed that way, then if you put it as storage management, part of the storage system. आमचे गोंयचे जलस्रोत खातें सगळ्यात बरें काम करता हितून मातूय दुबाव ना पण म्हाका सांगान दिसता स्पीकर सर ह्या वर्सा जो पावस कमी पडलो अशी जर शक्यता येयली जाल्यार जे आतां माननीय मंत्र्यान जे आश्वासन दिल्लें आसा की तिराळेचें उदक परत अंजुना डॅमा खातीर कमी पडणारें उदक पोडाच्या प्लांटाक येवपाक जाय म्हणजे जी ओवरऑल पायपलायन घालपाचो जो प्रस्ताव आहा तो कंटिन्यू करचो आनी कंप्लीट करचो अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. तशेंच तेच्या बरोबर आमी व्हडल्या व्हडल्या डॅमांचेर रिलायबल आसा हें खरेंच पण ज्या गांवांनी एक वॉटर सोर्सीस जर आसा जो रिज्युनेशन करून जर बरो यूज करूंक शकता अशा तरेची तळी बीन आसा. फॉर एग्जाम्पल आमच्या मये मतदारसंघान पुडचिऱ्या गांवांत एक बरें तळें आसा तेजें जर आमी काम केलें आनी तेजें जर संवर्धन केलें जाल्यार पूर्ण कुडचिऱ्या वन म्हावळिंग्या पंचायतीक पुरेशे असो सांठो ह्या तळ्या तर्फे मेळटलो आनी हे माननीय मंत्र्यान लक्षांत घेवन हेजें काम करचें अशें म्हाका सर स्पीकर सर सांगान दिसता. मंत्र्यान म्हणलें आपूण देव न्ही म्हणून पुणून अंजुण्याचें 93 मिटर्साक फूल जातकर 44 मिलियन टन्स हे कॅपॅसिटी आसताली. आज स्पीकर सर ती 20% ड्रॉप सोंपता ही कित्या खातीर जाल्या ती तुमी विचार करचे.
20% अंजुणेचें विजय सरदेसाय उदक प्रश्न कमी क्रमांक जालां. सोंपता 20%. इज इट बिकॉज ऑफ म्हादय? जिरोवर Or is it श्री because of गिरीश sedimentation? बोरकर. विचार करतले. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of residents of Satan, Talavli village and surrounding area in Sanandre constituency due to collapse of the retaining wall and a portion of the road which was reconstructed, and that if ignored for long time the entire portion of the existing road will also collapse during the monsoon. The steps the government is taking to resolve the issue. Speaker sir, जो रिटेनिंग वॉल कोलॅप्स जाल्लो आसा तेजेर बेग्यानच्या बेग्यान काम चालू जावपाक जाय आसलें, बट अजून पर्यंत जाल्लें ना. पॉयंट ऑफ ऑर्डर करता हांव स्पीकर सर तुमकां विचारूंक सोदता. जेन्ना आमदारान प्रश्न मांडला आनी प्रश्नाचें उत्तर दिलां तेजें कॉलिंग अटेन्शन काडूंक शकता, 0 आवर मेन्शन करूंक शकता ऑन द बिझनेस रूल. म्हाका दिवचें खंयचेर तुवें प्रश्न मांडला ऑलरेडी, ताका उत्तरूय दिलां म्हणजे एज पर शेड्यूल, आनी तेजें 0 आवर कसो मेन्शन आहा म्हाका खबर ना स्पीकर सर. ना उत्तर अजून मेळूंक ना. अपलोड उत्तर अजून मेळूंक ना म्हाका. तुवें दिला न्ही, तुम्ही प्रश्न मागला न्ही हेजो प्रश्न दोन मागला, प्रश्न मांडला. उत्तर मेळूंक ना. स्पीकर सर अजून उत्तर मेळूंक ना. बरोबर तुम्ही प्रश्न म्हाकाय कळपाक बरें हांव इतले वर्सां. स्पीकर सर म्हाका अजून उत्तर मेळूंक ना. स्पीकर सर डिजास्टर आसा, इम्पॉर्टंट सर पॉयंट ऑफ ऑर्डर आसा, म्हाका ताका मातशें बस पॉयंट ऑफ स्पीकर ऑर्डर. सर एक मिनिट, एक स्पीकर सर ना तो सांगता पळय उत्तर दिला सर, हा point of order चे उभो रावला स्पीकर सर. रॉंग उत्तर अजून मेळूंक ना म्हाका. स्पीकर सर हांव तेजेर उबो रावला, हांव पॉयंट ऑफ ऑर्डरचेर उबो रावला आमदार की खंयचे तरी आमदारान प्रश्न म्हणला 0 आवर म्हणल्यार कितें इम्पॉर्टन्स ऑफ दॅट डे हे मानता स्पीकर सर. वॉट इज इम्पॉर्टंट ऑफ दॅट डे, कितें इश्यू आसल्यार पॉयंट करपाक जाय, हे तुम्ही मानून घेवपाक जाय स्पीकर सर. दुसरी गोष्ट जेन्ना हो प्रश्न मांडला आनी ते कोणे तरी हांव तेणें मांडला म्हणटा आनी कोणें मांडला तो प्रश्न तेणें मांडला की 2 प्रश्न मांडला हे सब्जेक्ट मॅटराचे आनी ताका उत्तर दिला. आज नेवना जाल्यार प्रश्नाचें उत्तर येतलें. आतां ताका जर सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर ना जाल्यार तेणी 0 आवर करूं आनी कितें विचारूं. पूण 0 आवर मेन्शन इट इज तांकां मातशें आमदारांक सांग स्पीकर सर, इट इज ऑफ इम्पॉर्टंट नेचर ऑफ दॅट डे स्पीकर सर. मातशें सांगा न्ही तांकां. स्पीकर सर 0 आवर मेन्शन इतल्याकूच केला हो कित्याक आयज मिनिस्टर येवन विजीट केल्लो आसा. स्पीकर सर सांगता कित्याक ऑफ द डे म्हणून सांगला. 29 थंय फेस्त आसा स्पीकर सर. मात त्याचो कन्सर्न म्हाका आसा बिंग अ MLA. आयज मिनिस्टर म्हणटा आमी हे करता म्हणून आपणान आन्सर दिला, तो आन्सर मागीर मेळटलो. पण आतां कितें आसा हो कन्सर्न आमचो आसा म्हणून आमी मेन्शन केल्लो आसा 0 आवर मेन्शन. श्रीजीत आरोलकर. Fear and anxiety in the mind of people of Mandre constituency due to frequent breakdown of Kadamba buses playing in the constituency. The steps the government intend to take in this regards. Because sir, गेले 8 महिने झाले हांव कंटिन्युअसली KTC आमच्या चेअरमॅनाक कंटिन्युअसली तांकां रिक्वेस्ट करता की कदंबा जी आहा मोरजी टू पणजे ते ब्रेकडावन जायत आसता परत परत. तशेंच मोरजी टू पेडण्या कॉलेज गव्हर्मेंट कॉलेज आनी भुरग्यांक खूब त्रास जाता. तशेंच केरी टू पणजे सकाळचे भुरगे लोक कामाक वयतात आनी भुरगीं शिकपाक वयतात तांकां त्रास जातात. एकूच सांगता स्पीकर सर, हांवें म्हाका दिसता 20 दीस पयलीं पणजे जेन्ना लोक कामाचे सुट्टात 6:30 बस आसता कदंबा बस, तेन्ना रातचे 9 जायसर लोक आमचे मोरजेचे थंयसर रावले. हांवें तेन्ना आमच्या चेअरमॅनाक रिक्वेस्ट केली, तेन्ना खंयची तरी स्कूल बस अरेंज करून दिली, पूण येवपाक परत तांकां बसीस नासले. इतले डिफिकल्टी जातात. सो मातशें रिक्वेस्ट करता हेचेर इमिजिएट एक्शन घेवची. श्री विजय सरदेसाय. Fear and anxiety in the minds of the general public who depend on drinking water from tankers. It has been reported that some tankers have been used to transport sewage as well as drinking water. I call upon the government to identify such incidents and act immediately. Speaker sir, wo actually प्रश्न PWD नाशिल्लो. This should have been to the WRD department. हाजेर एक उत्तर मेळिल्लें आहा आनी उत्तर अशें आहा की 857 वॉटर टँकर गोंयांत आसात. हातूंत 5 वॉटर टँकर वायलेटर्स म्हणून धरल्यात. सांकवाळच्या लोकांनी एक टँकर धरलो जो टँकर उदक दितालो आनी सांजचे सिवरेज दितालो. सो हाजेर अशें आसूंक शकता की 857 वॉटर टँकरांक 857 हेल्थ NOC घेवच्यो पडटल्यो. हेल्थ NOC मॅन्डेटरी आहा ती, पूण हेल्थ NOC कितल्यो दिल्या? 0. हाजो अर्थ कितें जाता स्पीकर सर की हेल्थ NOC मॅन्डेटरी जी आसा ती तुमी वापरत नात. हांगा हेल्थाचो एक इशू आहा. सेकंड, जो टँकर धरलो GA08T 4683 हो तुमच्या लिस्टानूच ना टँकर म्हणून. म्हळ्यार कितें
आज आज तुमच्याच उत्तरान म्हाका गेले खेपे दिलां की 68 बोरवेल्स गोंयांत आसात. कितें लिगल बोरवेल्स, इल्लिगल 58 इल्लिगल बोरवेल्स आहा. आनी कितले टँकर आहात इल्लिगल? 5च. तुमकां कशें कळ्ळें 5 आहा म्हणून? कितले आसूंक शकता? स्पीकर सर, हो सिरियस इशू आनी हांव मागतां की आज सेंट्रल ग्रावंड वॉटर अथॉरिटी म्हणून तांणी एक कायदो केल्लो आहा. कायदो असो म्हणटा की GPS ट्रॅकर लावपाक जाय हे वॉटर टँकरांक. GPS ट्रॅकर तुमी लायतले म्हणून म्हाका एक एश्युरन्स दियात. आनी हेल्थ NOC आनी WRD रजिस्ट्रेशन नंबर ताचेर पेंट मारूंक जाय. पेंट मारूंक जाय. असो जर टँकर भोंवता गांवांत दिसपाक जाय बाबा हो टँकर हाजो WRD रजिस्ट्रेशन नंबर, ही हेल्थ NOC. आज मेरेन हेल्थ डिपार्टमेंटान 0 NOC दिल्ल्यो आहा. म्हणल्यार कितें चल्लां? सकाळीं उदक, सांजची सिवेज त्याच टँकरान, अशें जावंक शकता? स्पीकर सर, जो आमचो कलीग सांगता ते सारकें. सो PWDन डिसायड केला कित्याक मोस्ट ऑफ द टँकर्स WRD इज ओनली फिलिंग पॉयंट, नॉट फॉर ऑपरेशन. सो सगळे टँकर हॅज टू बी रजिस्टर्ड विथ अ GPS मेकॅनिझम. ऑल देअर थिंग्स आमी पॉलिसी आनी फिलिंग पॉयंट आनी तेजे रूट मॉनिटर करतले, खंय वयता ते मॉनिटर करता विथ GPS फिटिंग. स्पीकर सर, ते आमी करता. नाही, एकूच मिनिट मिनिस्टर, एकूच मिनिट. 248 टँकर्स GPS ट्रॅकर लायल्या, पुढे आसात कितले? 857. जस्ट टू कीप इन माइंड. नॉट इवन वन. इवन GPS टँकर लायला पण मॉनिटरिंग काय मेकॅनिझम ना. सो वी आर मेकिंग एन ॲप. We will monitor all the tankers, whether it is sewerage, whether it is water tanker, whether it is all tankers. Yes. Dr. Janaka Shetty. Make it mandatory, सारखे. Yes. Dr. Janaka Shetty. Yeah, this is in urgent need of your attention because there is a fear and anxiety in the mind of general public and threat to life and property. Mere sum of 50,000 is provided to the deputy collector for cutting of roadside trees, which have become a threat to life and property. Our Bicholim constituency is a topographic spread and has many small to tiny roads with aging and decaying trees that might pose threat to life and property during windy monsoon season. The monsoon is slowly picking up across the state and may cause threat to the life of people if such problem trees are not cut in time. With a mere budget like this, it will be very difficult for the concerned officer to carry out this duty efficiently. Further, to note that such loose branches contribute to frequent power outage and damage to home appliances in village and urban area. Speaker sir, recently हांव प्री monsoon जेन्ना मीटिंग घेतली तेन्ना झाडां जर कट करपाचो इशू हो खूब कॉमन आशिल्लो आनी जर कट कित्याक जायना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टराचें उत्तर असलें की ताका फक्त 50,000 एका तालुक्या पुरती मेळटा. वेदर इट इज तालुक्या पुरती की कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती 50,000 म्हाका दिसना हेतून 5 काय 10 झाडां सुद्दां कट जातली. आज कितलीशीच झाडां आसा, डेप्युटी कलेक्टर परमिशन दिवपाक रेडी आसा, पण ते कट करपाक कोण हे ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की तांचो आमी बेस्ट ऑफिसरां कडेन तापोवन तांकां सांगून काय जायना जर ताचे कडेन पावर ना जाल्यार रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की तांचो फंड वाडोवपाचो ना जाल्यार एक्सेस जाय जाल्यार दे शूड बी कितें तरी तांकां पावर्स दिवपाचे सो दॅट दे कॅन यूज एक्सेस फंड आनी झाडां कट करपाची. तुम्ही हल्ली पेपरार वाचले आसतले कितलीशीच झाडां कोणाच्या गाडयेर पडली, कोणाच्या घरार पडलेली आसात आनी खुबशीं झाडां दिस थिंग कूड बी अवॉयडेड. जी ओल्ड झाडां आसात ती म्हणटात आनी डेफिनेटली डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना परमिशन घेता ही विल ऑलवेज कन्सर्न द फॉरेस्ट ऑफिसर्स ऑल्सो. सो हातून मातशें डिटेलान पळोवपाचें आनी म्हाका दिसना हे म्हाका खबर ना हे 50,000 केन्ना म्हणजे पावर दिल्ली ती खंयच्या वर्सा ते म्हाका खबर ना. आज कितलोसोच म्हागाय वाडलेली आसा. सो 50,000 खंयची म्हाका दिसता 2-3 झाडां कट जाता म्हणसर मुश्कील जातली. सो हाचेर आनी फायर डिपार्टमेंटाक सांगल्यार फायर डिपार्टमेंट म्हणटा आमी कट करूं शकना, आमी फक्त पडलेलेच झाड कट करूं शकतात. सो मिनिस्टरान मातशें हातून पळोवपाचें. थँक्यू. Cruz Silva. Fear and anxiety in the minds of farmers and villagers of Salzara and surrounding area due to the reported attempt and statement made to that effect by Honorable Minister of Water Resources regarding drawing of raw water from Salzara Lake and other such bodies from South Goa to supply water to Marmagua during his recent visit with WRD officials in June 2023. The farmers and villagers are opposing this plan that this will affect the farm activities as well as destabilize the ecological balance as it is notified land, wetland, which not only provides water to fields but also is an important source of water to local and migratory birds
as well as animals as per the Gazette notification issued by Goa State Wetland Authority. I strongly demand that no such attempt be made to supply water from Salzara Lake by government, and the report prepared in this regard by WRD officials on this move be placed before the House. हांवें उच्चतून आशिल्लें की उदक थंयच्यान हाडटलें अशें म्हणून हांव फक्त गेल्लो पळोवपाक कशें दिसता म्हणटा तें आनी कितलें व्हडलें आसा म्हणटा तें न्यूज पेपराचेर असो जालो पॉसिबली जालें जर जाय जाल्यार थंय उदकाची स्टोरी वाडोवपाची. हांव जाणा ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो WRDचो तेजे भाशेन एग्रीकल्चर तेजे ऑफिसर्स आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी जायते विजीट मारला आनी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज आमच्यो वाडल्यात जायते हेल्प तेड केला आमकां. सो असले हें आमचें उदक हें उदक डायवर्ट करनाका खंय. सो हे पेपराचेर येयला म्हणून लोक थिंगा बोवाड जाला. Fear and anxiety in the minds of Goans that tourist footfall has decreased due to harassment of Goa police and traffic cell, who stand at every 200 meters distance, like at Kolwa greenhouse next to Kolwa junction and further near Kolwa traffic cell. The locals as well as the tourists find it not so prudent to stand at such close distance and only give fines instead of managing the traffic and creating awareness to follow traffic rules. And this needs to be stopped, and the regular coordination must happen between the Kolwa police and the traffic cell to avoid such harassment happenings. Because sir, it is happening on a very short distance. 200 meters is very short distance. एक पाट अशें दिसता की थिंग पुलीस आहा, हिंग परत ट्रॅफिक पुलीस आहा, थिंग होमगार्ड आहा. सो ताका चुकलो म्हूण दुसरो हें. सो दे डोंट हॅव ट्रस्ट ऑन ईच अदर दॅट दे आर स्टँडिंग एट 200 meters. This was addressed several times, Speaker sir, and it is actually creating unnecessary confusion. People are not coming to Kolwa beach, turn मारून मागीर दुसरी बीचार वयता. So this is, I think, someone should address it correctly and give them some directions. की दोगांयनी जोरी तरी कोलवा PI जो आहा आनी ट्रॅफिक सेल PI आहा, दोगांयनी कोऑर्डिनेट करून जोरी तरी आपले प्लेसमेंट केलो दिसाचो हुंय हुंय घालपा, आय थिंक देन इट इज नॉट अ वरी. बट दिस वे द मेसेज इज गोइंग टोटली रॉंग दॅट दे आर ओनली स्टँडिंग इन कोलवा, आणि कोलवा बीइंग अ हाय फुटफॉल बीच फॉर द एंटायर सालसेत, it is actually not giving a good message, and it is disturbing everyone over there, Speaker sir. Alton Costa. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Kepenkars about the delay in construction of full-fledged Kepe police station. Can the Honorable Home Minister give an assurance regarding the time frame for completion of the said work of Kepe police station? Speaker sir, I'm lucky that Magdista Mage Madar Sangha ne police station je Mage Madar Sangha ha, it serves Kuchore as well as Sange also. But having two ministers in for that police station, आजपासून कितली वर्सां जाली आमगे केपेंचे हे पुलीस स्टेशन कंप्लीट जाल्ले ना. स्पीकर सर, तेच बरोबर वी आर शॉर्ट ऑफ स्टाफ इन केपें. आमकडे ASI 1 उणे आहा, 6 हेड कॉन्स्टेबल उणे आहाय, लेडी हेड कॉन्स्टेबल आहाय 2, आणि PC 22 पुलीस आमकडे ऑलमोस्ट यू कॅन से 40 ऑलमोस्ट 39 पुलीस आमकां शॉर्ट आहाय. आनी जेन्ना आमगेलो मिनिस्टरूय आहा आमगे काब्राल साहेबाकू लागता, अजून पुलीस स्टेशन कंप्लीट जायना, 2 मिनिस्टर आहाय आमकां. तो मिनिस्टर म्हणटा हांव आन्सर करता. स्पीकर सर, तो जावचो न्ही, आमदार जावचो न्ही, पयलीं ते टेंडर जाल्ले स्पीकर सर, आनी टेंडराचे स्पेसिफिकेशन आशिल्ले कॉन्ट्रॅक्टरान एवॉर्ड जाले. टेम्पररी पुलीस स्टेशन ते आमचे WRDचे एरिया भितर शिफ्ट केल्ले, आनी ते कंस्ट्रक्शन करता तेन्ना पुलीस स्टेशनाचो जो एस्टिमेट जे आर्किटेक्टान एज पर सायट कंडिशन मागीर चेंज जाले म्हूण एस्टिमेट जो आहा कॉन्ट्रॅक्टराचो तो काबार जाल्लो. स्पीकर सर, वी हॅव नाव शॉर्ट क्लोजिंग द एक्झिस्टिंग वर्क and we are making a fresh estimate for the balance work, and in the next 2-3 months we will tender it. I agree sir, but it is pending for the last 7 months. 7 months झाले पुलिस स्टेशन बंद. Speaker sir, एस्टिमेट जावपाकू. Speaker sir, पुलिस स्टेशन बंद ना, पुलिस स्टेशन चालू आसा. पुलिस स्टेशनचे बिल्डिंगाचे काम बंद आहा. बिल्डिंगाचे सांगतो, बिल्डिंगाचे काबर बरोबर. तो एक बिल्डर स्पीकर सर, बिल्डर जावन तो असो उलयता सोबना जाका. स्पीकर सर, कित्याक खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर जर काम करता
तेजे बिल्डिंगाचे जे आसा टोटल एस्टिमेट काडून तेजे फोरक्लोज करपाक जाय हो कित्याक इन द टेंडर इट वॉज द एंटायर एस्टिमेट सो वी हॅव टू प्रोसिजर फॉलो करून हांव तुका एश्युरन्स दिता न्ही काबार दोन विदिन द नेक्स्ट 2 मंथ्स टेंडर Since you are the PW minister, म्हणटा तुका लागता म्हणून. Thank you. कृष्णा साळकर. Sir, fear and anxiety in the minds of people of Vasco constituency due to dangerous intertwining of data cables of TV operator, old cable which lead to affecting traffic as well as school-going children. I argue the government to come up with a comprehensive policy to stop the usage of electric poles by private individuals for commercial purpose. सर हो एक फोटो पळया तुम्ही हो एक फोटवाचेरूच तुमकां हो प्रॉब्लेम कितलो सिरियस आसा तो कळटलो. ही वास्कोची बिझियस्ट स्ट्रीट म्हणजे सगळ्यात चड रहदारी आशिल्ली स्ट्रीट आनी हे केबल ऑपरेटर्स जावं नाजाल्यार बाकीचे हे अश्यो केबल्स घालता आनी आमी कलेक्टरा कडेन एप्रोच करून पसून कलेक्टर म्हणटा की आमी कांय करूंक शकना. हाजेर कितले एक्सिडंट जाल्या आनी आमी कोणाचें मरण जावपा नाल्यार कोण एक्सिडंट जावपा रावता काय कितें. हांगा IT मिनिस्टर आसा हांव IT मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें. हो एकदम सिरियस हांव तुमच्या फुडें हो दवरता फोटो. ह्या फोटोवा वयल्यान तुमी चिंतचें कितले डेंजरस आसा तें. येस धाडून घे. श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात. Speaker, sir. Fear and anxiety in the minds of the self-help groups in Talegaon and across the state who cater to the midday meal scheme about the decision of the government to hand over the contract to a foundation called Akshay Patra based out of Goa, which will severely affect the livelihood of these women. CM may kindly clarify about this, because this is a very serious issue and there are lots of self-help groups who have approached not only me but I think they must have approached a lot of other MLAs. So I request the government to take a very compassionate decision in this about the same. Thank you. Yes. स्पीकर सर तांचे कडेन ऑलरेडी तेंचे रेट्स बीन वाडयल्या तांची पेमेंट्स कितें आहा ती दिली ऑलरेडी. एक शोक प्रस्ताव आमच्या समोर आसात. डॉक्टर मंगळा. स्पीकर सर हांवें सांगलें की रेट्स तेंचे जे आशिल्ले पळय न्ही ते रेट्स सगळे वाडयल्या आनी तेंची पेमेंट दिवपाची ती दिल्या. मिनवायल आमी टेंडर दुसरें जें केलां पळय न्ही बऱ्याच जाणांनी सोडलेलें आपल्याक नाकाच म्हणून. आतां जेन्ना टेंडर करूंक लागला तेन्ना येवन परत घेतला तेंच्यांनी. येस. एक शोक प्रस्ताव. मुख्यमंत्र्यान मेन टॉपिक कट मारलो ते म्हणटा अक्षय पात्रा. त्या अक्षय पात्राचें नांव घेवपाक कित्याक भिता तें म्हाका कळना. कोण सांग ताजेर क्लॅरिफाय कर. स्पीकर सर हांव हितूर परत एकदां सांगता हांव अक्षय पात्राचें नांव घेवपाचो प्रश्न येयना हितूर. कारण अक्षय पात्रा बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी जी आसा पळय न्ही जवळपास ना म्हटल्यार 16 ते 17 स्टेटींनी दिता. आमी डायरेक्ट हांगा अक्षय पात्राक दिवपाक येवंक ना. आमी प्रोसेस फॉलो केला कंप्लिटली आनी त्यानुसार टेस्टिंग लॅब आसपाक जाय तेजी फॅसिलिटीज आसपाक जाय. ती करपाक तयार आहा. आमचे सेल्फ हेल्प आमी खंय ना म्हटलां. अक्षय पात्रा कित्याक जाय. स्पीकर सर आमी खंयसरूच म्हणून आमी टेंडर फ्लोट केलो. टेंडर फ्लोट करून तांकां सांगला तुमचो प्रोसेस सगळो चालू दवरा म्हणून. येस. एक शोक प्रस्ताव आमच्या समोर आसात. डॉक्टर मंगला जयंत नारळीकर ज्येष्ठ गणितज्ञ हे जगात अंतरले आसात की तांच्या संदर्भात उलोवपाचें आसा. दिगंबर कामत हे सभागृह 1 मिनटां उबे रावन तांचेर सगळे वांगडाच घेवपाचे न्ही ते. आयज मदींच कसो घेतलो. ओम शांती. काल उरिल्ले कांय अभिनयाचे सराव समोर दवरता. हे सभागृह माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत
हांकां अंत्योदय योजनेच्या मध्यंतल्यान केल्ल्या कामाचो परिणाम म्हणून 25,564 लाभार्थी गरिबी मापदंडांतल्यान उबारपाची उल्लेखनीय कामगिरी केल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. नीती आयोगाच्या एक्सपोर्ट क्रेडिट इंडेक्स 2022 ल्हान राज्यांतल्या आणि केंद्रशासित प्रदेशांमध्ये गोंय राज्य पयली सुवात फावो जाल्या बद्दल हे सभागृह माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे अभिनंदन करतात. सिंगापूर हांगा जावपी 7 ते 10 ऑक्टोबर मजगती जावपी पयली ग्लोबल चॅलेंज ऑलिंपीक स्टायल रोबोटिक सर्तीन भारताचे प्रतिनिधी करपा खातीर टीम लेगो गोवन्स ऑक्झियमचे अपूर्व काटकर, केंद्रीय विद्यालय बांबोळी, अथर्व साळगांवकर, आग्नेल आश्रम बेर्णा, साई प्रवण गांधी, शारदा मंदिर स्कूल मिरामार, विराज मराठे, KB हेडगेवार स्कूल साखळी आणि व्यंकटेश ढेंपे, शारदा मंदिर स्कूल मिरामार हांची निवड जाल्या बद्दल सभागृह तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह जॉयल रोड्रिगीज, फ्रांसीस पारिपास पोगू, वेन्सन पेस, गायत्री फातर्पेकर, काजल जाधव, मेनफिल फेरेरा, अस्पल गंजवार, वीणा नायक, आयुष गडेकार, तनया उसगांवकर, गीतांजली नागवेकर, गायबन मुल्ला, सिया सरोडे, आसिफ मुल्लामोर हांचे बर्लिंग हांगा जाल्ल्या विशेष ऑलिंपिक्स भारता खातीर 19 पदकां मेळ्ळ्या बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. मुख्यमंत्री पेपर दवरत. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. सेकंड अतनसे मंसरात. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Mon. Yes, calling attention. Sir Alex, Regional Lawrence. Speaker, sir, I am raising a very pertinent calling attention. Fear and anxiety in the minds of the people of South Goa in general, and also the tourism stakeholders in the South as regards to the recent announcement by the national carrier Air India that it was shifting its international operations from Daboli to Mopa Airport. It is learned that other international airlines flying in the Middle East are likely to follow suit. This move will significantly impact on the tourism industry in the South Goa and leave the people wondering whether it is a precursor to the eventual closure of Daboli Airport. Action the government is going to take. You giving the reply or shall I continue? Speakers, I am placing the reply. Okay. And I am answering after lunch. Yes. Second calling attention. Second calling attention. Please sound. Sri Vijay Sardesai, Sri Kalu Ferreira, Venzi Vegas, Viresh Borkar. answer मेन्शन करत मी. तितलो आल्या परती मेन्शन करून किती फायदा. घेऊ नका परत 80 या 80 ते आन्सर केल्याशिवाय घेवपाक मेळटलें. यू कॅन ब्रेक. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करा.